मंत्री बाब आयज तुमचेर अटॅक जालो, पुलीस स्टेशनार कंप्लेन जाली, सो कितें एक्झॅक्टली इशू? अटॅक जालो ना, कितें आसा की आयज हांव झाडां वाडपाचे प्रोग्रामान कामोलीसून आमी 3:30 स्टार्ट केले आनी रेवाडे आमचो प्रोग्राम 4:30 आसलो. सो आमी तो प्रोग्राम तेंच्या कंपाउंडा भितर प्रोग्राम चालू आसलो. थंय पार्किंग वयर आसलें आनी गाडी आमची आसली तेन्ना आमी भायर वचपाक आसलें. सो हो गौरव बक्षी म्हणटा तो भितर येयलो आनी गाडी मदीं बंद केली. ड्रायव्हर आमचे सांगलें की मातशें तूं फुडें घे, आमी वयता म्हणून आतां. सो तें आयकनासतना हो डायरेक्ट पंचायतीन गेलो आपलें कसलें तें काम घेवन. पंचायत आसलें फंक्शनाक आमच्या बरोबर. तेज्या उपरांत आमच्या PSOन सांगलें ताका तूं गाडी काड, आमी वयता म्हणून. परत एकदां सांगलें गाडी काड, आमी वयता बी म्हणून. सर ताका मारलो, तूं मोटें उलयता, म्हजें नांव कितें तें आनी आपलें नांव रोवन पुरो. तर आनी कितें येयलें हांवें आमच्या रोवना कितें चलया रे म्हणटा, कितें आर्ग्युमेंटाक बसता आनी हांव वचून गाडयेन बसलो. जर वचा पर्यंत गाडयेन बसून म्हाजो व्हिडियो काडूं लागलो आनी आमी उठून तशेंच गेले, आमी रावूंक ना न्ही आनी हांवूय कांय उलोवंक ना तेजे कडेन. सो बाय द टायम PSOचें कितें आसा, कितेंय जालें जाल्यार तेंच्यांनी कंट्रोलाक सांगचें आसता. तेणें कंट्रोलाक सांगलें अशें अशें जालें, अशें अशें गाडी म्हणून जालें. कंट्रोल पुलीस लोकल ताका विचारपाक पुलीस स्टेशनार हाडलो. पुलीस स्टेशन आसलें तेन्ना हो थंय गाडी बी सोलो लागलो आनी कितें करता जाल्यार बाय द टायम तेका डायरेक्ट तेणें आमच्या OSDचो एक नंबर घेतलो. OSD आमचो आहा तो पणजे, त्या OSD नंबर घेतलो आनी आपूण म्हाजो तो पर्यंत कांय सांगना. हांवूय म्हापसा BJP मिटिंगेक गेलो आमचे डिस्ट्रिक्टाचे. तेणें ताका आमचे फोन करून सांगलें आय एम कंपनीचो मनीस, आय एम रिलेटेड टू PM प्रायम मिनिस्टर ऑफीस, आय एम रिलेटेड टू प्रेसिडेंट ऑफीस. आनी हें रिकॉर्डिंग आहा न्हू, आतां तें रिकॉर्डिंग पुलिशेन इन्वेस्टिगेशन काडपाचें. सो मागीर म्हाका तेणें फोन केलो अशें अशें जालां कितें, अशें अशें जालां. तो म्हाजो प्रायम मिनिस्टर प्रेसिडेंट तेजें आपलें ऑफीस बी आसा. तें आमी कितें सांगलें की थंय आसा जाल्यार केस रजिस्टर जावं दी तेजी न्हू. आतां एक गोश्ट आहा, तूं आमची गांवची रेवाड्या गांवची पंचायत झाडां व्हरून सगळें आमचेच लोक. तुज्या वांगडा कॉन्ट्रेडिक्ट करूंक आमकां थंय कित्याक गरज? आमी तें कॉन्ट्रेडिक्ट केल्यार आमचें थंय भुरग्यांक फाटीं फुडें कितेंय केलें जाल्यार तें म्हाजेरूच आरोप येतलो. सो तेजे कडेन आर्ग्युमेंट करिनासतना हांव सरळ गाडयेन वचून भायर सरलो, इतकेंच. पूण हो मागीर थंय गाडी सोरो लागलो आनी कितें पुलीस स्टेशनार. आतां पुलिशेचें काम आमच्या OSDन कंप्लेंट दिल्या पळय, आतां तें कितें एक्शन घेता तें पुलिशेचेर आहा. कारण हें दिल्ली आसूं खंयचें आसूं, तुमी येवन हांगा येवन झगडे करता आनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे हो जे भायले लोक प्रॉपर्टी घेता तेजो लायसनींग ऑथॉरिटी म्हणून अशें गोंयांत काम करता. तेंचो असो एक आरोप आसा की तांकां तुमी धमकी बीन दिली, थ्रेटन केलें. मोबायल सुरवात पासून तेज्या हातीन आहा. आर्ग्युमेंटाचो प्रश्नच येवंक ना. आनी तो सबंद हांव ते 4 काय 5 मिनटां प्रोग्राम सोंपोवन जेन्ना गाडयेन बसता तेन्ना टोटल 4-5 मिनटां तेणें रिकॉर्डिंग केलो. सो तेजेरूच गावता न्ही, आरोप करपाचो प्रश्न येना. धमकी दिवपाचो तेंचो एक आरोप आसलो की तुमी मदीं गाडी घेतली आनी गाडी काडिना जाली, ताका लागून आर्ग्युमेंट जाले. न्ही रे, कशें आहा, म्हाजी गाडी जी पळय आहा ती डेड एंड आहा, फुडें रस्तो ना. रेवाड्या पंचायतीन तूं वयरसून येयलें न्हू भितून रोड, तेज्या सकयल गेलो काय ना, आमी गाडी घातली काय ना, तें डेड एंड. तेड्या मुखार पार्किंग आहा. सो तेका कितें जालें, तें आमचे डेड एंड आमी काय वचूं तेणें फाटीं फुडें घेवपाचें, आमी सायडीक घेवपाचो सोंपलो जालो विशय न्हू. पूण तोवूय विशय ना, गाडी सुटले, फंक्शन जालें, आमी गेले. प्रॉब्लम खंय, तूं अरे आतां तूं हांव थंयचो रिप्रेझेंटेटीव, लोक आमचे आनी आमच्या फुड्यान तूं अशें अशें मोटें उलयलें जाल्यार आमच्या लोकांची सेक्युरिटी कितें आमच्या हरकित्याक अशें केलें जाल्यार मागीर प्रश्न तो. आनी वयल्यान तूं मागीर आमच्या OSDक फोन करता आनी तूं सांगता कितें की आपूण प्रायम मिनिस्टर ऑफिसाक टच आहा, आपूण प्रेसिडेंसी ऑफिसाक टच आहा. म्हणजे तुमी खंयच्या ऑफिसाक टच आसा कितें करप हांगा? सो तो फोन करून सांगपाक कितें सोदतालो, धमकी दिवंक सोदतालो तुमकां, जावं कितें करपाक? ना, म्हाका फोन करूंक ना, म्हाका OSDक कितें सांगपाक सोदतालो तुमच्या? तो OSDक बारीक बारीक खूब सांगलें. OSDक ताणें सरळ सांगलें न्हू, आपले खंयचे कंपनीक आहा, आपूण प्रायम मिनिस्टर ऑफिसाक अटॅच आहा, रिलेटेड आहा, प्रेसिडेंट ऑफिसाक रिलेटेड आहा. म्हणजे हे मोठे नांवां घेतले की तूं हांगा सकयल पयस रावात तुमी. तेंच्यांनी आनी एक आरोप केलो की तुमचे जे अंगरक्षक आसा पळय तेंच्यांनी बंदुकीची धाक दाखोवन भिवपाचो काम भिवपाचो पळय, भिवपाचो आसलें न्हू, लोक सगळे पळयताले आसले तेचे. आमचेच लोक झाडां व्हरोंक गेल्ले. तेणें तो काडिना म्हणटा, काडटलो म्हणटा आनी हांव ताका घेवन भायर सरलो. तो बंदूक काडपाचो प्रश्न ना. लक्षान येयलें. आनी बंदूक तर काडलो जाय तर तितके जे लोक पर्पज येता मुद्दम कितें करता, तो फोन चालूच आसता.
तुमचो कसो रिपोर्टरांचो फोन लायव्ह आसता तसो तेजो फोन चालू आसता तें रिकॉर्डिंग केलां न्हू हांव फंक्शनाक भायर तें रिकॉर्डिंग तें काडली तें काडटलें हांगा फंक्शन जालें हांव भायर सरलो तेका घेतलो भायर सरलो थंयसून तेणें रिकॉर्डिंग केलां मागीर हांव कितें करता हांवें आमी कांय करूं ना तें उलोवपूय ना रे पूण तो आतां आपल्या सर्वायवराक कितें सांगतलो आनी तेज्या कडेन कितें करपाक आमकां संबंद कितें येता तें तुमच्या आतां कितें डिमांड आसा हांव अशें तुम्ही आता कंप्लेंट ते सी तो कोण हांव नको पूण योग्य तरेन असल्याक पब्लीक आतां सपोज घे हांव एक मिनिस्टर म्हणून गेलो आनी बस स्टँडार आनी खंयसर कितें जाल्लें येस कितें तरी बाबा जाय विचार आतां आमच्या थंय गांवांत आमचें फंक्शन जालें सोंपलें की आमी गाडयेन वचून बसता आनी सोंपता मरे विशय तेजो आनी आमकां संबंद कितें तो कितें पंचायतीन कामाक गेलो तेणें एंट्री करपाक कितें आहा तें कितें घेवपाक एट इज पंचायत लूक आवट तें म्हाका कांयच संबंद ना न्हू आनी पंचायत आहा भितूर आनी आमी आहा भायर कंपाउंडा एकूण जे कितें घटना घडली तितूनसून बक्षी कोण आसा ताका अरेस्ट करचो अशी तुमची डिमांड आसा नाही कायद्याक कितें आहा तें करूंक जाय जेन्ना एक मिनिस्टर गव्हर्मेंटान आसलेल्या ऑफिसाक हे पद्दतीन सांगप म्हणजे सर्वसामान्य लोकांक म्हणजे पंचायत लेवलार किंवा बाकी बारीक बारीक गव्हर्मेंट ऑफिसराक कशे पद्दतीन कितें सांगता आनी कशें तांकां ट्रीट करता हो हांव सांगूंक शकना केन्ना हांव स्वता पयली कंट्रोवर्सी कोणा कडेन करिना आनी म्हाका इच्छाय ना आनी म्हाज्या फुड्यान म्हाज्या बरोबर म्हाज्या PSO बरोबर बॉडीगार्डा बरोबर अशी वागणूक केली तरी सुद्दां हांव ताका रिक्वेस्ट चलया आमी तूं कांय घेवन बसनाका चलया आनी आमी गाडयेनूय बसले वचपाकूय येयले तुमकां ते फोटोय धाडटा हांव असं पण तुमकां कितें दिसता कितें योग्य कारवाई तुमच्या कडसून जावंक जाय म्हाजे कडून कायद्यान कितें आहा तें सांगूंक जाय सी हांव म्हाजें डिमांड करपाचो प्रश्न येना जे कायद्याक कितें बसता तेजे वागणुके प्रमाणे आनी जे रिकॉर्डिंग तेजे मोबायला आहा त्या प्रमाणे ते करपाकूच जाय आता ही कंप्लेंट फक्त तुमचेर केल्या हेंचेरय केल्या दोगांचेर सी कंप्लेंट कोणाचेर कोणी करूं शकता पूण आतां ऑफिशियल मोबायला वयलो प्रूफ एकामेका कडेन आसतलो न्हू तेजो आतां तेणें जे रिकॉर्डिंग केलां तें घेवपाचें पुलिशेन आनी आमच्या भुरग्या बरोबर जे आमच्या OSD बरोबर आनी PSO बरोबर कितें संभाशण केलां तेंवूय काडपाचें आनी तो निर्णायक सो पुलिसांनी रितसर कारवाई करपाक जाय पुलिसांनी रितसर कारवाई करपाक जाय नाजाल्यार फाटीं फुडें भंय निर्माण जाता लोकां पयलीं जेन्ना आयज आमच्या खेड्या गांवांत 5-25 लोक आसतना अशे पद्दतीचे आमच्या बरोबर करता जाल्यार सर्वसामान्य तो थंय आतां घर बांदता आनी फाल्यां थंय लोकांक बद्दल कितें हें करतलो हांवें कोण येयलो आतां जो कन्स्ट्रक्शन लायसना खातीर तो एप्लाय करपाक गेलोलो कितें पंचायती तर्फे कितें ह्या हेचेर रिलेटेड करून जावं शकता ते पंचायती हांव खंयचेच पंचायतीक इनवॉल्व जायना हांव कोणाक केन्ना विचारना कोण म्हाज्या पंचायतीचे कन्स्ट्रक्शना बद्दल म्हाजे कडेन कोण येवचें ना ते पण पंचायत तुमची म्हटल्यार कितें आमचे म्हणजे रिवोक बीन कितें करपाक तेजे कन्स्ट्रक्शन लायसन बीन पंचायत तेंच्यांनी आपलो रोल खेळपाचो खंयची पंचायत हांव इनवॉल्व पडना हांव जेन्ना 3 आमदार जाला 2च पंचायती म्हाज्या वांगडा आसताले बाकीचे विरोधात आहा पंचायतीचो आनी हांव खंयचेच पंचायती कडेन लायसन आसूं कन्स्ट्रक्शन इलिगल आसूं हांव इनवॉल्व ना आनी हांव तें घेवन बसना तुम्ही क्रॉस कंप्लेन करतले सर ना ते करूं ते करता तेका करूं तेका कितें आहा तुम्ही तुमच्या करतले सायडीन हांव ना आमचो PSO तेणें कितें केलां तें न्ही ओके सो तुमचेर जे तेणे आरोप घातला ते सगळे तुम्ही खोटो आहा असो न्ही म्हणटा आरोप खोटो म्हणजे ते खोटो म्हणजे त्या सर्वायवलाक तूं कितेंय उलयतलो न्हू CMाक तुमी हेच्या बद्दल कितें कळयतले तुमी ना सेम रिलेशनशीप काडटलें आपोआप सी म्हाकाय नाका तेका भितर दवर आनी कितें पूण कायद्याक कशें आहा आमच्या लोकांक असलो भंय तयार जावंक जायना जेन्ना आमच्या वाड्यार गांवांत म्हाजोच गांव 40 वर्सां हांव मतदारसंघान वावुरता तेन्ना म्हाज्या सारकिल्याक अशें जाता जाल्यार सर्वसामान्य नागरीक म्हणटलो की तेका अशें जाल्यार आमकां कितें फुडें मागीर कितें उलोवप आमच्यानी